सर पदवीदारा बापा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनांच्या ससनांक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय आनी अस्तित्वांत हाडलाय सुरेस्परा बापा त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तूं देवांचो देव तो रायांचो राय आनी धनयांचो धनी त्या पासत आमी तुका अर्गां आनी होगळाप दिता सर्ग तुवें रचलाय आनी तुज्या जाणवयान तो भरलाय पृथ्वी तुवें आकारल्याय आनी विस्मित कृत्यांनी ती भरल्याय दर्यो तुवें अस्तित्वांत हाडलाय आनी भयंकर प्राण्यांनी तो भरलाय सगळी जाणवाय तुजी जावन आसा सुरेस्परा बापा त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तूं आरंभ आनी अंत तुंच अल्फा आनी ओमेगा तुंच पयलो आनी निमाणो काल आज आनी सदां सर्वदां तूं एकलोच सुरेस्पर देव म्हणून आमी सत मानलां त्या पासत तुका आमी अर्गां दिता पुर्विल्ल्या काळांत हांव अजाप अद्भुतां विस्मित आनी असर्यां तुवें एकल्यान मात्र केलाय सुरेस्परा बापा इस्रायल परजेक तुज्या भुरग्यांक दुस्मानाच्या हातांतलो तुवें सुरक्षीत भायर हाडलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमुगाळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या दिसा प्रत्येक जाण तुवें आमकां बरी भलायकी दिलाय कुडीच्या सर्व विश्वांक बरी भलायकी दिवन कलतेपणान तुज्या पांयां दळा येवन हें उतार आयकुनची कृपा दिलाय त्या पासत तुका अर्गां दिता सदांच भोवमुगाळा बापा तुजे कुरपे वरवीं आमी आसा जें कितें आमकां आसा तें सगळें तुज्या कुरपे वरवीं त्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमुगाळा बापा हें उतर वाचच्या या आयकोनच्या पयलें आमकांच आमी तुज्या हातान घालता कित्याक तुवें सांगलाय सुम्या तुमच्या अस्कतकायेंत म्हज्या आत्म्याचो आदार आसा म्हणून देखून तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मो वय सुम्या तुवें म्हळाय तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात आनी तो वेळ हांव म्हज्या बापा लागीं मागतालो आनी एक मजतदार एक सांगाती हांव तुमकां दितलो आनी तो सदां काल तुमच्या संगाता रावतलो जें कितें हांवें तुमकां सांगलां शिकयलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो म्हूण तुवें सांगलाय तोच पवित्र आत्मो ह्या वेळार तूं आमचे थंय धाड समजण्याचो जाणवयाचो गिन्यानाचो बुद्धीचो पदवेचो सक्तेचो आनी शाणेपणाचो तोच आत्मो त्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां भर आमची काळजां मन अंतस्करणां तुज्या उतरां थंय तूं घट कर आनी तशेंच भोवमुगाळा बापा तुवें म्हळाय आपणाक भियेतल्यांक सुरेस्पराचे देवदूत वेडो घालतात म्हणून तुजे पांय पात्राक आदार नातलेल्या बरी ते तुका सांबाळटले म्हणून तुवें सांगलाय त्या देवदूतांचो आदर आमी मागतना सगळ्या तुज्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज रफायल गब्रियल सामिंगेल तुजे रक्षक दूत राखण बडवे आन बडवे जतन घेवचे देवदूत आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आनी सगळ्या संवसारांत आसलेल्या तुज्या सेवकां आनी विश्वासी भाव भयणी भुरग्यांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक रावून तांकां आदार आनी रक्षण दिवं दीत तशेंच भोवमुगाळा बापा तुजें उतर आयकोवचें की चड आमी तें पाळन आमच्या जिणेंत तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो हें तुमी उगडास दवरा ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो हें तुमी उगडास दवरा संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमकां सांगात दिता म्हणून सांगल्ल्या आमकां विश्वासीर रावल्ल्या त्या जेजूक आयकून ताजो सांगात आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो देवाच्या भुरग्यांनो जेजून आमचो वर्तो मोग केला बापान आमचो वर्तो मोग केला आनी ह्या खातीर आमी बापाचो मोग करूंक फावो जेजूचो मोग करूंक फावो आनी जेजूक आमी अर्गां दिवंक फावो मोगाच्या भावा भयण्यांनो कित्याक म्हळ्यार हो पवित्र बायबल ह्या देवाचें उतर आमकां सांगता आमी आयकलां ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान क्रिस्ता थंय तुमकां विंचल्यांत मात्र न्हय तुमकां विंचून ताणें पवित्र केला म्हणून तुमकां तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत गर्भांत रसच्या आदींच हांव तुमकां जाणा म्हाका तुमची वळख आसा मात्र न्हय सरस्पर म्हणटा हांवें तुमकां पवित्र केला आनी विंचून काडला म्हणून मोगाच्या भावा भयण्यांनो सरस्पराचो भक्त दावीद राय म्हणटा अगणीत सरस्परा तुजी कृत्यां आनी तुज्या कृत्यां पैकी एकच एक हांव विसरोवचो ना म्हणून अगणीत तुजी कृत्यां आसात अगणीत तुजे उपकार आमकां आसात आनी त्या उपकारां पैकी एकच एक हांव विसरना म्हणटा दावीद राय वय मोगाच्या भावा भयण्यांनो कितले उपकार ताजे आमचेर आसात कितलीं कृत्यां विस्मीत कृत्यां ताणें आमच्या पासत केल्यांत
तुका आनी म्हाका आमच्या आवयच्या कुसव्यांत त्या गर्भांत दवरूच्या पयलेंच आमकां कितें गरज आसा तें सगळें ताणें तयार केलां. आकाश, ह्या पृथ्वी, ह्या सूर्य, ह्या चंद्रीम, ह्या नखेत्रां, ह्या तारां, ह्या वारें, ह्या उदक, ह्या फळ वस्तू, ह्या रुखझाडां, ह्या मासल्यो, ह्या मनजाती, ह्या सुकणीं, सावजां, हें सगळें आमी मागोवन ह्या संवसारांत येवंक ना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. तुका आनी म्हाका आवयच्या गर्भांत दवरूच्या पयलेंच तुका आनी म्हाका कितें गरज आसा तें सगळें ताणें तयार केलां. हर एक ताणें तुका आनी म्हाका तयार केलां. देखूनच पवित्र बायबल अशें म्हणटा, मनशाक ताणें 6व्या दिसा रचलो म्हणून. मनशाक ताणें 6व्या दिसा रचलो. कित्याक? 1 तावन 5 दीस पर्यंत मनशाक कितें गरज आसा तें सगळें ताणें रचलें. आपणे रचल्या मनशाचो देवाक कितलो मोग आसलो की ताका कांयच उणें पडोंक नजो. 1 तावन 5 दीस पर्यंत त्या हांवें रचूंक वेच्या मनशाक कितें गरज आसा तें सगळें ताणें रचलें. आनी सगळें रचून जाल्या उपरांत निमाणें ताणें मनशाक रचलो आनी सगळें ताका तयार करून दिलें मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखूनच दावीद राय म्हणटा, अगणीत तुजीं कृत्यां सरस्परा बापा, हांव एकच एक ती विसरोवचो ना. ती कृत्यां उगडास कारण हांव तुका महिमा दितलो आनी हांव तुका अर्घां दितलो म्हणटा तो. देखून एक घडीभर तुवें आनी हांवें आमी चिंतून बसल्यार कितले उपकार ताजे आमचे ते आसात. कितल्या पावटी ताणें आमकां पिडेंतलें गूण केलां, कश्टांतलें भायर काडलां. कितलेशा पावटी ताणें आमकां बेजारांत समाधान दिलां. कितल्या पावटी ताणें आमकां खंतींत संतोशांत हाडलां. कितल्या पावटी ताणें काळोखांत आमकां उजवाडाक हाडलां मोगाच्या भावा भयण्यांनो. कितल्या पावटी आमी चुकोवन पडिल्ल्या वेळार ताणें आमकां बक्षिलां आनी परत ताजो मोग दिला, सांगात दिला. देखून हो पवित्र बायबल म्हणटा, आमी सरस्पराक सदांच अर्घां दिवंक फावो, ताका होगळाप दिवंक फावो, ताजी स्तुती करूंक फावो, ताका महिमा दिवंक फावो. कित्याक? ताजे उपकार आमी केदींच विसरूंक जायनासलेले मोगाच्या भावा भयण्यांनो. विसरूंक जायना तितले उपकार ताजे तुजे आनी म्हजे थंय आसात. आज जें कितें आमी आसा, आमी खाता, जेवता, उठता, बसता, भोंवता, न्हिदता, ह्या काम करता, हें सगळें ताज्या कृपे वरवीं आसा, ताज्या दये वरवीं आसा, ताज्या मोगा वरवीं आसा, ताज्या बोगसाण्या वरवीं मोगाच्या भावा भयण्यांनो आमकां आसा. न्हय आमच्या जाणवया वरवीं, न्हय आमच्या बोळा वरवीं, न्हय आमच्या कामा वरवीं, न्हय आमच्या शिकपा वरवीं. हें सगळें आसा तर ताज्या कृपे वरवीं मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ताज्या परमीत कृपा ताणें आमकां दिला. देखून क्रिस्ताचो भक्त सांत पावल सांगता, सोम्या तुजी कृपा एक आसल्यार म्हाका पुरो, त्या कृपेंत हांव तूं म्हाका भायर वचूंक सोडिनाका म्हणून. आनी ताणें जायत्या कडेन बरयलां, ताज्या पत्रांनी ताणें बरयलां, सोम्यांत हांव तुमी जोड घेतल्या ती कृपा तुमी व्यर्थ करिनाकात. म्हळ्यार त्या कृपेंत जिवचें साधन चलया म्हणटा सांत पावल. केदाळरी ताका अर्घां दिवचें, होगळाप दिवचें, ताजी स्तुती गायना करचें, ताका महिमा दिवचें आनी ताजे उपकार आठवून त्या कृपेंत जिवचें म्हणटा सांत पावल मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज जेजूची विस्मीत कृत्यां, अगणीत कृत्यां ताणें आमच्या जिणेंत केल्यात. देखून आज देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आयकुचें जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यांनो, ताका आमी अर्घां दिवंक फावो, ताका होगळाप दिवंक फावो, ताजी स्तुती करूंक फावो. कसो तो आमकां तयार करता, कसो तो आमकां नितळ करता, कसो तो आमकां ताज्या सेवेंत हाडटा आनी कशें तो ताजी महिमा आमचे थंय दाखयता मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आमी आयकोवया, जेजून सांगलेलें एक उतर आयकोवया. जुआंवच्या वांजेलांत अवस्वर 15 तिसरी वळ जेजू कितें म्हणटा आयका. जॉन चॅप्टर 15:3 जेजू कितें म्हणटा आयका. ताज्या शिश्यांक आनी ताका आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक जेजून कितें म्हणलें आयका. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं येदोळच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणटा जेजू. जेजू आमकां कसो नितळ करता? ताज्या उतरां वरवीं तो आमकां नितळ करता. ताज्या उतरांत कितें आसा? जेजूच्या उतरांत सतां आसात मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आनी जेजूच्या उतरांत जाणवय आसा. आमी पळयलां, आमी जाणाव आमची भुरगीं इस्कॉलाक वेतात, स्कुलाक वेतात. ही भुरगीं तांणी शिकयल्लें शिकनातल्या वेळार या समजनातल्या वेळार तांकां कशें शिकयतात, परत तांकां शिक्षा दितात. तांकां इल्ली शिक्षा दिवन म्हणी ती शिकयतात. आतां आमी आवय बापाय, आमच्याय घरांनी भुरगीं आसात.
आमची भुरगीं आयकनातल्या वेळार आमी कितें करता, तांकां इल्लेशें मारता, बोडयता, या शिक्षा दिवन म्हण आमी तांकां शिकयता. आतां सर पदवेदार देव तुका आनी म्हाका कशें शिकयता? तो तुका आनी म्हाका मारन बोडोवन शिकयना, तो तुका आनी म्हाका शिक्षा दिवन शिकयना, तो तुका आनी म्हाका पिडा दिवन कश्ट दिवन शिकयना, ह्या कश्टाच्या आकट्यांत घाल तो तुका आनी म्हाका शिकयना. हांगासर देव तुका आनी म्हाका कसो शिकयता पळया. जेजूची उतरां तुका दिवन, जेजूच्या उतरांत आसली सतां तुका दिवन, जेजूच्या उतरांत आसली जाणवाय तुका आनी म्हाका दिवन तो शिकयता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, इस्कॉलांत टिचरांनी या मेस्त्रींनी भुरग्यांक मारन शिकयल्ल्या बरी तो शिकयना. ह्या आवय बापायनी भुरग्यांक शिक्षा दिवन या मारन बडोवन शिकयल्ल्या बरी तो शिकयना. बगार मोगान ताच्या पांयां तळा तुका आनी म्हाका आपोवन हाडन, आपल्या पुता जेजू मुखांत्र ताची उतरां सांगून, त्या उतरांत आसली सतां दिवन, त्या उतरांत आसली जाणवाय दिवन तो तुका आनी म्हाका शिकयता. मोगाच्या भावा भयण्यान, म्हज्याच विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार जायतीं वर्सां 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत देवाची वळख नासतना मूर्खपणांत म्हणलेल्या बरी हांव जियोवन आसलो. देवाची वळख नासतना, ह्या देवाची भिरांत नासतना एका मूर्खपणांत जियेल्ल्या बरी हांव जियोवन आसलो. पूण देवान म्हाका कशें सारकें केलें, म्हाका मारन, म्हाका बोडोवन, म्हाका शिक्षा दिवन, म्हाका मारेकार पिडा दिवन, ह्या म्हाका कश्ट दिवन ताणें सारकें करूंक ना. ताज्या सेवका फादर जेरी मुखांतर हें देवाचें उतर दिवन, ह्या उतरांत आसली सतां म्हाका कळोवन, ह्या उतरांत आसली जाणवाय म्हाका दिवन ताणें म्हाका नितळ केलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, हांव आज धैर्यान आनी उक्त्यान तुमकां सांगता, देवान म्हाका मारन बोडोवन, म्हजो हात कुडके करून, पांय कुडके करून, ह्या म्हाका मारेकार पिडा दिवन ताणें सारकें करूंक ना. बगार मोगान ताणें ताच्या पांयां तळा आपोवन ताका वळखल्या ताच्या सेवका मुखांतर, ह्या फादर जेरी मुखांतर तें देवाचें उतर दिवन, सोम्याचें उतर दिवन, ह्या उतरांत आसली जाणवाय स्वता दिवन, मोगाच्या भावा भयणी, आज देवान म्हाका नितळ केला. आज म्हजी जिणी ताणें बरें केलां, आज म्हजें कुटुंब ताणें बरें केलां. मोगाच्या भावा भयणी, देखून हो उपकार हांव केदींच म्हज्या सोम्यांचो विसरूंक शकना. आज ताणें म्हज्या जिणयेचेर घाल्ल्या आशिर्वादां बेसांवां ताणें ताचें उतर दिवन म्हाका नितळ केलां. म्हजी जिणी नितळ, म्हजें कुटुंब नितळ आनी म्हजें सर्व कामां ताणें नितळ केलां. आज मोगाच्या भावा भयणी, ताच्या उतरांत आसली सतां दिवन, ताच्या उतरांत आसली जाणवाय दिवन, हें आयकून मोगाच्या भावा भयणीनो, आज म्हजो भावार्थ घट जावन ह्या भावार्थाक साक्ष जावन जी अशें जेजून म्हाका दिला, ही ताजी कृपा. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज आमकां ही देवाची उतरां दिवन, ती सतां दिवन, त्या सतांत, ह्या जाणवायंत आनी ह्या भावार्थांत तूं आमकां जिवंक करता जाल्यार हें तुजें आनी म्हजें प्रयत्न न्हय, ही देवाची कृपा, ही सोम्यांची कृपा. मोगाच्या भावा भयण्यानो, ताच्या उतरांत तुवें आनी हांवें नितळ जाल्ल्या वरवीं मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो आमी भावार्थांत जिवंक शकता. रोमांकारांक बरयलें 15 वळवास पळया, नितीवंत मनीस, बरो मनीस आपल्या भावार्था वरवीं जियेता म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक सुरूतावन अखेर पर्यंत भावार्था मारिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता ते हे सुवार्ते वरवीं उगडापेंच केलां. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था मारिफात जियोंक पावतलो. पळया मोगाच्या भावा भयण्यानो, सोम्याच्या उतरांनी तूं आनी हांव नितळ जाल्या उपरांत तुका आनी म्हाका एक भावार्थी जिणी सुरू जाता. देखून मागीर तूं आनी हांव जियेता भावार्था वरवीं. ही देवाच्या उतरांत आसली सतां, ह्या जाणवाय तुका आनी म्हज्या काळजाक मेळटा पर्यंत आमकां हें धैर्य आसना सांगूंक, हांव म्हज्या भावार्था वरवीं जियेता म्हणून सांगूंक धैर्य आसना. आज जायतो संवसारी लोक तांच्या भितर एक भें आसा. कसलें भें? ओ शिकना जाल्यार हांवें जिवचें कशें, कामाक वचना जाल्यार म्हजें हांवें दिसपडटो जोडचो कसो, म्हज्या कुटुंबाचो खर्च हांवें चलोवचो कसो, अशें जायती भिरांत आसा. मोगाच्या भावा भयण्यानो, शिकना जाल्यार म्हजें जिवन कशें जायत, काम करिना जाल्यार, वावर करिना जाल्यार हांवें कशें जिवचें म्हणलेली भिरांत मनशाच्या काळजांत आसा. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा? तूं शिकल्ल्या वरवीं जियेनाय, तूं डिग्री जोडल्या वरवीं जियेनाय, तुजें वावर केल्ल्या वरवीं तूं जियेनाय, तूं जियेताय भावार्था वरवीं. नितीवंत मनीस म्हणल्यार, नीत म्हणल्यार देव. जर तूं देवाक वळखलाय, देवाचेर तुका भावार्थ आसा, ताजी सतां तुका कळीत जाल्यार, ताज्या जाणव्यान तूं आयलाय जाल्यार तुका अशें धैर्य आसतलें. भावार्था वरवीं तूं जियेताय मोगाच्या भावा भयणी.
कशें पळया, एक कार पेट्रोल घाल्यार मात्र तें कार चलता, आनी एक कार आसा तें डिझल घाल्यार मात्र चलता. तशेंच तूं आनी हांव भावार्थ आसल्यार मात्र आमी चलता देवा थंय चलोवंक जाता, नाजाल्यार आमकां चलोवंक जायना. ह्या संवसारा सवय आमी चलयत, संवसाराच्या मनशां सवय आमी जियेत, पूण भावार्थ नासतना तुवें आनी हांवें देवा सांगाता चलोवंक जायना. अब्राहम देवा सांगाता चल्लो कित्याक ताका भावार्थ आसलो. ताजो पूत इजाक देवा सांगाता चल्लो कित्याक ताका भावार्थ आसलो. ताजो पूत जॅकोब देवा सांगाता चल्लो कित्याक ताका भावार्थ आसलो. देखून मोगाच्या भावा भयणी देवाचें उतर सांगता, भावार्था वरवीं नितीवंत मनीस जियेता. देखून एक भावार्थी मनीस देवाक वळखलो मनीस धैर्यान सांगूंक शकता, शिकाप ना जाल्यार हांव जिवंक शकता, दुडू ना जाल्यार हांव जिवंक शकता, पूण भावार्थ ना जाल्यार म्हाका जिवंक जायना म्हणून. देखून हांवें केदाळ रितें कंतार म्हणचें, भावार्थ गूंड कर, दुबाव पयस कर, वायटा विघ्नांतलो सदांच तो निवार. भावार्थ गूंड कर, दुबाव पयस कर, वायटा विघ्नांतलो सदांच तो निवार. जेजू सांगता 12 अपोस्तल आसले, शिश आसले, आनी रात आनी दीस सोम्या सांगता रावून सोम्याच्या हर एक कामाक सांगात दिवन सुवार्ता प्रगट करच्या कामान ते आसले. रात आनी दीस सोम्यान प्रगट करची सुवार्ता ते आयकोन आसले जाल्यार सोम्या तितलो भावार्थ तांकां नातुल्लो. कित्याक सोम्या बरें सैतानाक धांवडोवंक, देवसाराक धांवडोवंक, तांची कामां नाश करूंक शिसावर जायनासलेलें. देखून हो पवित्र बायबल तुमी वाचला जाल्यार जायत्या कडेन शिसांनी सोम्याक कशें सांगलां, सोम्या आमचो भावार्थ वाडय, सोम्या आमचो भावार्थ चडय म्हणून तांणी सोम्या लागीं मागलां. आज तुजें आनी म्हजें मागणें हेंचो जायजे, भावार्थ वाडय, म्हजी जाणवाय वाडय. आज कोण मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजो भावार्थ वाडय म्हणून जेजूच्या शिसां बरी मागतेलीं आसात. जेजून सांगला मातेवाच्या वांजेलांत निंगी, मागा तुमकां मेळटलें, सोदा मागा तुमी घेतले, सोदा तुमकां मेळटलें, बोडे तुमकां उक्तें जातलें म्हणून. आमी कितें मागोवन आसा, आमी खाली संवसारी संगती मात्र मागचे न्ही. सोम्या तुजी वळख जावंक म्हाका माग, सोम्या तुजी थंय जाणवाय म्हजी वाडोवंक माग, सोम्या म्हजो भावार्थ आणकी वाडोवच्या खातीर असली मागणी मागा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. कित्याक म्हळ्यार नितीवंत मनीस भावार्था वरवीं जियेता म्हणटा देवाचें उतर. कोण सोम्याच्या उतरां वरवीं नितळ जाला, कोण सोम्याची सतां कळीत जाला कोणाक, त्या मनशाक उपरांत तो मनीस भावार्था वरवीं जियेता. संवसारांत कसली परिस्थिती आसूं दी, संदिग्ध परिस्थिती आसूं दी, परिस्थिती तुका विरोध आसूं दी, जाल्यार तुवें आनी हांवें जिवंक जाता मोगाच्या भावा भयणी. परिस्थिती कितली तुका विरोध आसल्यार भावार्था वरवीं तुवें आनी हांवें जिवंक जाता. कित्याक म्हळ्यार देवान रचताना तुका आनी म्हाका त्या प्रकार त्याच प्रमाणे रचला मोगाच्या भावा भयण्यांनो. कशें एक कार मॅन्युफॅक्चर करतना पेट्रोला वरवीं मात्र चलच्या बरी ताजें इंजन मॅन्युफॅक्चर करतात की, त्याच प्रकार तुका आनी म्हाका देवान मॅन्युफॅक्चर करतना, तुजी आनी म्हजी सृश्टी करतना भावार्था वरवीं मात्र जिवच्या बरी तुका आनी म्हाका सृश्टी केला. कशें एका प्लेनाचें इंजन, प्लेन म्हणल्यार विमान, प्लेनाचें इंजन मॅन्युफॅक्चर करतना ते वयर उडच्या खातीरच मॅन्युफॅक्चर करतात. तशें कशें एक प्लेनाचें इंजन वयर उडच्या खातीरच मॅन्युफॅक्चर करतात, तशें तुका आनी म्हाका देवान मॅन्युफॅक्चर करतना रचताना वयर वेच्या खातीरच रचला मोगाच्या भावा भयणी. आनी केदाळा तूं वयर वेताय, भावार्थ म्हणलेलो तो पेट्रोल तुज्या इंजिनाक पडल्यार मात्र तुवें आनी हांवें वयर उडोवंक जाता, नाजाल्यार आमी हांगाच आसूंक पडटलें. कशें एक इंजन काराचें इंजन पेट्रोल घाला मात्र चलता, तशें तुजें इंजन भावार्था वरवीं चलच्या बरी देवान तें रचलां, देवान तें केलां. आतां एक दीस पेट्रोल ना आमच्या लागीं काराक, पेट्रोल ना देखून कितें करया, आतां लॉकडावन न्ही, दुधाची डायरी बंद आसा, घरांत दूद आसा, आज दूद डायरेक्ट दिवंक जायना देखून दूद व्हरून काराक घालता म्हळ्यार कार चलताय. या आज डिझल ना, डिझला बदलाक उदक घालता म्हळ्यार तुजें कार चलताय, चलना. त्याच प्रकार मोगाच्या भावा भयणीनो,
भावार्थाची वाट तुवें कुशीन दवरून आजिले रजार करया, आजिले नव्यान करया, आजिले मागणें केल्यार पुरो म्हणल्यार चलना तुजी गाडी. दिसान दीस तुजो भावार्थ वाडाजी, दिसान दीस तुजी जाणवाय वाडाजी मोगाच्या भावा भयणी. परत वाच बे देखून कितें म्हणटा देवाचें उतर. नितीवंत मनीस भावार्था मारिफा जियोंक पावतलो. नितीवंत मनीस भावार्था मारिफा जियोंक पावतलो मोगाच्या भावा भयणी. ह्या पवित्र बायबलांत जायते दाखले आसात. अब्राहमा विशयांत थंय अब्राहमाचो उल्लेख केला, नितीवंत मनीस म्हणून अब्राहमाचो उल्लेख केला. आनी अब्राहमा विशयांत आमी वाचचें जाल्यार ह्या पवित्र बायबलांत अब्राहम एक भोव ग्रेस्त मनीस. ताज्या लागीं मेजूंक जायना तितलें भांगार, रुपें ह्या जानवरां आसलीं. संवसारांतले सर्व राय ताका बापा म्हणून उलो करताले. मात्र न्हय, ताज्याच घरा 400 शिपाय आसले. म्हणल्यार ताच्या घरा तो मिलिटरी दवरून घेवन जी येतलो तसलो मनीस, तितलो ग्रेस्त मनीस. ताजी नौकरां चाकरां तितली जाणां आसलीं. जाल्यार अब्राहमाक सगळ्या पवित्र बायबलांत आमी वाचल्यार खंयसरी ताजें एक परमनंट घर म्हणचें ना. खंयसरी ताणें वचून एक परमनंट घर बांदलेलें ना. आतां आमी पळया एक परमनंट घर, हो म्हजो जागो, हो हें म्हजें घर म्हणून आमी एक परमनंट घर बांदलां. तशें अब्राहम केन्नाय एक परमनंट घर बांदून तो जियोंक ना. सगळ्या पवित्र बायबलांत वाचा तो तंबू घालतलो. एक तंबू हांगा, अनेक तंबू थंय, अनेक तंबू अनेका गांवांत. कित्याक तो तंबू घालतलो म्हणल्यार ह्या संवसारांत आसा कांय तें परमनंट न्हय म्हूण तो जाणा आसलो. आनी देव ताका एका जाग्यार रावंक सोडिनातलो. देवान सांगल्या कडेन ताणें वचोंक आसलो, देखून खंयसरी तो परमनंट घर बांदिनातलो. सगळो बायबल तुमी वाचा. खंय गेल्यार तो तंबू घालतलो. तंबू म्हणल्यार टेंट घालतलो. कोण गल्फांत आसात, गल्फांत आसले भाव भयणी जाणात, थंयसर हे आरबी खंय गेल्यार ते टेंट घालतात. टेंट घालून टेंटांत जी येतात. अशें अब्राहम खंय गेल्यार तंबू घालतलो. कित्याक तो तंबांत जी येतलो म्हणल्यार हें संवसारांत आसलें हें परमनंट न्हय. देव ताका खंयसर दाखयतलो थंय तुरंत तो वेतालो आनी आनीक तंबू मारतालो. कित्याक कारण भावार्थ मोगाच्या भावा भयणीनो ताजे लागीं तितली ग्रेस्त आसली. मेजूंक जायना तितलें रुपें, भांगार, नौकर, साकर, जानवरां आसल्यार मोगाच्या भावा भयणी ताणें ताजें म्हणलें स्वंत जियोवचें घर लेगून अब्राहमान बांदूंक ना. कारण कितें म्हणल्यार भावार्थ. तशें तुका आनी म्हाका देवा थंय भावार्थ वाडटाना ह्या संवसारांत आमी कांयच परमनंट करूंक पळयना. आमी ताका चिडकोंक रावून पळयना. कित्याक आज आसा तें फाल्यां ना. दोळ्यांक दिसता तें सगळें मोगाच्या भावा भयणीनो आज आसतलें आनी फाल्यां आसचें ना. पूण तुजो आनी म्हजो भावार्थ जे आमी देवाचें उतर आयकून सतां जाणा जावन देवाची जाणवाय वळखून आमी भावार्थ जोडून घेतला, तो निरंतर तुजे आनी म्हजे सांगात आसतलो. देखून ह्या संवसारांत आसलें सगळें कितेंय आसूं दी आमचे लागीं, कितलें आसूं दी आमचे लागीं, तें आमी निमाणें व्हरूंक जायना. तें आमी हांगाच सोडूंक पडटा. पूण तुजो आनी म्हजो भावार्थ तुजे आनी म्हजे सांगाता येतलो तो मात्र आमी व्हरूंक जाता मोगाच्या भावा भयणी. तो मात्र तुका आनी म्हाका व्हरूंक जाता. देखून भावार्थ तुजो आनी म्हजो केदाळा घड जाता. सोम्यांची उतरां आयकतना तूं आनी हांव नितळ जाता. सोम्यांची उतरां आयकतना तुजो आनी म्हजो भावार्थ चडटा. उतर देवाचें, उतर बापाचें, उतर सोम्यांचें, उतर सर्गींचें, तें उतर आयकतना तुजो आनी म्हजो भावार्थ घड जाता. आनी कितें भिरांत आसा पळय ह्या संवसारांतली. हांव शिकप ना जाल्यार म्हाका जिवंक जायना, काम करिना जाल्यार म्हाका जिवंक जायना, ह्या संवसारी संबंध नासतना म्हाका जिवंक जायना म्हणलेली भिरांत मागीर वेताली मोगाच्या भावा भयण्यांनो. कित्याक तुका आनी म्हाका सोमी कितें म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा की म्हणल्यार तुका आनी म्हाका विंचून काडला ही भावार्थी जिणी जिवच्या पासत. सोमी ताजी उतरां दिवन तुका आनी म्हाका नितळ करता. कित्याक परत ती संवसारांतली मेळी जिणी जिवंक न्हय, भावार्थी जिणी जिवच्या पासत तुका आनी म्हाका तो विंचून काडटा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. जॉन 15:16 तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुम्ही भायर सरून वचून पळया जेजू म्हणटा तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, बगर हांवें तुमकां विंचून काडलां म्हणटा. आतां ताणें कित्याक विंचून काडलां तेंय सांगता. कित्याक विंचून काडलां? तुम्ही भायर सरून वचून तुम्ही भायर सरन वचून फळ दिजय, फळ दिजे, उरचे तसले फळ दिजय म्हण
हांवें तुमकां नेमल्यात. तुझे आनी म्हजे निमाण्या पर्यंत उरच्या तसलें फळ म्हणल्यार भावार्थ मात्र मोगाच्या भावा भयणी. देखून तुजें शिकाप उराना. शिकाप केन्नाय उराना. कितलो तेंप शिकाप उरतलें थोडो तेंप इल्लीशी तुका प्राय जाल्या उपरांत ही मेमोरी आसा पळय मागीर कितें म्हणून आमकांच उडास उराना. हे संवसारी शिकाप आसा पळय ह्या 4 दिसांच्या मोगाच्या भावा भयणी कितली शिकाप तुका आसूं दी तुजी प्राय इल्ली चड चड जाताना तुजी उगडासाची सकत वेताली. मागीर तूं तुज्याच कुडी विशयान तुज्या मनान तूं कितें उलयताय तुका समजना. देखून उरच्या तसलें फळ तुजें शिकाप न्हय. आनी उरच्या तसलें फळ आज पळया रात आनी दीस आमी आमची कुडीक कश्ट दिवन ह्या आमी हें भावार्थी जिणी पयस दवरून रात आनी दीस त्या दुडवा फाटल्यान आसा पळया वो दुडू वो ग्रेस्त काय हें उरचें ना. हें उरच्या तसलें फळ न्ही. तुमी जाणात न्ही की 1000चे नोट आसले पयले वय मो 500चे नोट आसले पयले वय मो. एक दीस राती आमचो प्रधानमंत्री आयलो आनी ताणें एक अनाउन्समेंट केलें फाल्यांत हांव 1000चे नोट चलनात म्हणून वय मो. जायत्यांक धोको बसलो. जायत्यांचें हाडदें आसा पळय थंड जालें. अशेंच जातलें. वो दुडू उरच्या तसलें फळ न्हय. उरया ಒಟ್ಟು करून दवरा सगळें ಒಟ್ಟು करून दवरा. एक दीस तें कस्तळ जातलें मोगाच्या भावा भयणी. कित्याक पवित्र बायबल म्हणटा तुमचो दुडू आनी तुमचें भांगार काण तुमी रस्त्यार उडोवचो वेळ येतलो म्हणून. आनी येता की ना गे पळया. तो वेळ येता की ना गे पळया. कशें तें 1000चो नोट एक दीस चलना म्हूण जालें तो कस्तळ जालो आनी मुखार एक दीस अशेंच जातलें. हे तुमचें भांगार आसा तें चलचें ना. हे तुमचो दुडू आसा चलचें ना. त्या दाळ तुमी कितें करतले. कितें करतले त्या दाळा मोगाच्या भावा भयणी. मनशाची शीर चुकतली म्हणटा पवित्र बायबल. तुमचें भांगार तुमचो दुडू रस्त्यार उडोवचो वेळ येताना मनीस शीर चुकतलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज उरचें तसलें कितें आसा पळय ताच्या फाटल्यान वचूंक प्रयत्न कर. हें देवाचें उतर तुमी आयकतात. ही जाणवाय तुमी आयकतात. ही सदां तुमकां उगडापी जातात तर हें उरचें तसलें मोगाच्या भावा भयणी. ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಎಲ್ಲವೂ ತಾತ್ಕಾಲಿಕ. ಶಾಶ್ವತವೆಂದರೆ ನಂಬಿಕೆ ಒಂದೇ. ಈ ನಂಬಿಕೆ ಒಂದೇ ಶಾಶ್ವತ. तुजे लागीं काही ना पूण भावार्थ आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी तुजे लागीं सगळें आसा. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां तुवें सगळें होगडायल्यार कांयच फरक पडना. सगळें होगडाय पूण भावार्थ एक होगडाय नाकाय. भावार्थ जर तुका आसा तुज्या लागीं सगळें आसा. तुवें कांयच होगडावंक नाय. देखून आज तुज्या जिणयेन तुवें वावरूंक जाय उरच्या तसलें फळ जावन आसा. कितें मोगाच्या भावा भयणी. ही देवाची सदां तुका उगडापी जाल्यार देवाची जाणवाय तुवें आपणायलाय आनी भावार्थान तूं जियेताय. मात्र न्हय देवाच्या पवित्र आत्म्याचो आदार या मार्गदर्शन तुका आसा. हें उरच्या तसलें फळ. हें तुजें थंय कोणीय काण व्हरिनात. देखून परत वास. आतां ती वळ परत वास. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. एक भोव बरें उतर मोगाच्या भावा भयणी. जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडलां म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार जर आमी जेजूक विंचून काडिल्लें जाल्यार आमी केदाळाचो ताका सोडून वेता आसल्या मोगाच्या भावा भयणी. जर हांवें म्हज्या जेजूक विंचून काडिल्लो जाल्यार हो म्हाका कश्ट येताना पिडा येताना दगदण येताना दुस्मान मुखार रावताना या दुबळिकाय येताना हांव म्हज्या जेजूक सोडून वेता आसलो. आज तुवें हांवें जाय की अर्घ दिवंक फावो आमी आमच्या देवाक विंचून काडूंक ना बगार आमच्या देवान आमकां विंचून काडला मोगाच्या भावा भयणी. आज हांवें म्हज्या जेजूक विंचून काडिल्लो जाल्यार केन्नाच हांव ताका सोडून वेता आसलो. आज जेजून म्हाका विंचून काडला देखून तो केन्नाय म्हाका सोडून वचना मोगाच्या भावा भयणी. तुज्या कश्टांच्या वेळार पिडेच्या वेळार दगदणीच्या वेळार तुबळिकायेच्या वेळार तुजी म्हणलेली सगळीं तुका सोडून वेतेली पूण तुजो जेजू तुका सोडून वेचो ना. कित्याक ताणें तुका विंचून काडला. ताणें म्हाका विंचून काडला. जायत्या फावटी फादर जेरीनी सांगलां तुज्या आवय बापायक तुवें विंचून काडूंक नाय. इंच आवय बापाय जाय म्हणून हांकांच विंचून काड तूं आयल्याय गे ह्या संवसाराक ना. तुज्या आवय बापायक विंचून काडलां ताणें. आज तुजी भाव भयणी आसात मोगाची तुवें तांकां विंचून काडूंक नाय. सोम्यान तुका तितल्या बरी भाव भयणी विंचून काड दिल्यांत. सोम्यान तुका तितल्या बरी आवय बापाय विंचून काड दिल्यांत.
ह्या सोम्यानच तुमकां तितल्या बरी भुरगीं विंचून काण दिल्यांत आमी कांय विंचरले ना मोगाच्या भावा भयणी. आमचे उलोवणे मात्र व्हडले व्हडले सगळें हांव करता म्हणून ना, आमचे लागीं कांय जायना, सगळें सोम्यान केलां. तुका ताणें विंचून काडलां, तुज्या आवय बापायक ताणें विंचून काडलां, तुज्या भाव भयणीक ताणें विंचून काडलां. आज तुका कितें बरें आसा पळय तें सगळें सोम्यान तुजे खातीर विंचून काडलां. न्हय तुजें प्रतिफळ, न्हय तुज्या वमटीचो फळ, न्हय तुजे प्रयत्न, न्हय तुजी जाणवाय मोगाच्या भावा भयणी. अर्गां दिवंक आनी सोम्याचो उपकार बावडोवंक कितले वांटो आसात पळया. देखून हांवेंच हें म्हज्या मतीन चिंचे सोम्या, जर हांवें तुका विंचून काडलो जाल्यार हांव केन्नाच तुका सोडून वेता आसलो सोम्या. आज तुवें म्हाका विंचून काडलाय, देखून तूं सदांच म्हाका सांगात दिताय म्हणून. देखून पात्राबान तें बरें कंतार बरयलां, आमी केदाळार म्हणटा न्ही गे, आनी म्हाका बारी बरें लागचें तें कंतार म्हणून. विंचून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बिडार तुजें केलाय. जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. आज देवान तुका आनी म्हाका विंचून काडलां. आनी कित्याक विंचून काडलां मोगाच्या भावा भयणी? आज जायत्या भावा भयणीक ह्या संवसारांत जिये दिल्या देवाच्या भुरग्यांक हें सत कळीत ना, कित्याक ताणें म्हाका विंचून काडलां. आज हें सत तूं कळीत जाल्यार मागीर तूं संवसाराचो न्हय, तूं जेजूचो जाताय मोगाच्या भावा भयणी. तूं संवसाराचें जायनाय, तूं जेजूचें भुरगें जाताय. ताणें म्हाका कित्याक विंचून काडलां? आज तुका ताणें विंचून काडलां जाल्यार ताका महिमा दिवंक, ताका होगळाप दिवंक, ताजी स्तुती करूंक, ताजी कीर्त गाजोवंक तुका आनी म्हाका विंचून काडलां. आमी आमचे कुशे प्रकार जिवंक ताणें विंचून काडूंक ना मोगाच्या भावा भयणी. आज म्हाका निजायकी समजलां हें काळजांत, कित्याक जेजून म्हाका विंचून काडलां. हांव एक पातकी, हांव एक खोटो, हांव एक संवसारा प्रमाणे जीवन आसलो मनीस, कित्याक ताणें म्हाका विंचून काडलां म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालां. ताज्या महिमे खातीर, ताज्या माना खातीर, ताका अर्गां होगळाप दिवच्या खातीर, ताजी स्तुती करच्या खातीर आनी ताका उक्त्यान परगट करच्या खातीर सोमींच देव, सोमींच जिवीत आनी सोमींच सासणीक जिवीत म्हणून मोगाच्या भावा भयणी. देखून आज आमी आमची खुशी कर जिवंक आमकां ताणें विंचून काडूंक ना. ताका महिमा दिवच्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां. देखून ताज्या सेवेंत आसतना, ताज्या मोगांत आसतना, ताजी विंचवण कितें म्हूण सांगून अर्थ जावन तूं आनी हांव जियेतना जावंक पुरो. संवसारांत थोडे कश्ट येवंक पुरो, थोडे दगदणी येवंक पुरो, थोडे दुस्मान आसूंक पुरो, पूण भियेनाका. तुका विंचून काडिल्लो केदींच तुका सांडिना, सोडिना. तो तुज्या म्हज्या सांगात आसा. सदांच तो तुका आनी म्हाका सांगात दिता मोगाच्या भावा भयणी. फाटल्या दिसांनी हांवें बिगजेर फादर जेरीन दिल्ली शिकवण आयकली. त्या शिकवण्यात ताणी सांगलां, देवाच्या सेवेंत आसल्ल्यांक, ह्या सुवार्थेच्या सेवेंत आसल्ल्यांक, जेजूची सेवा करतल्यांक थोड्यांक पिडा आसा, कश्ट आसा, दगदणी आसा. कित्याक गी म्हणून आमी 2 दीस 3 दीस ती 3 दीस शिकवण आयकल्ल्यात 2 दीस त्याच विशयांत आसा. कित्याक सेवा करतल्यांक कश्ट, कित्याक सेवा करतल्यांक पिडा गी म्हणल्यार तांणी तांची उर्बा आणखी वाडोवच्या खातीर मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज तुवें आणखी सारकें चिंतूंक जाय. कित्याक ताणें म्हाका विंचून काडलां, कित्याक ताणें म्हाका ह्या संवसारांत हाडलां, कित्याक ताज्या कुरपे वरवीं ताणें सगळें म्हाका केलां, येदोळ पर्यंत दिलां. म्हणून हें तुवें सारकें जाणा जावन आनीक सोम्याक उर्बेन ताजी सेवा करच्या खातीर आनी उर्बेन तुवें ताका लागीं सरच्या खातीर मोगाच्या भावा भयणी. देखून कित्याक विंचून काडलां? हांव आनी तूं संवसाराचो जावच्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें आनी तुवें ताका चिडकोन रावाजे, ताका महिमा दिजी, ताजी सेवा आणखी चड आनी चड उर्बेन करीजे मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ताजी विजमीत कृत्यां, आणखी उत्तम कृत्यां तुवें आनी हांवें गाजयत दी. ताजी उत्तम कृत्यां कशें दाविद्रायान सांगलें पळय, ताजी सोम्या तुजी उत्तम कृत्यां कितलीं आसात, एकूय म्हाका ती विसरूंक नाका. तो उगडास कर न सोम्यांक तो अर्गां दितलो, होगळाप दितलो.
पळया कितलीं कृत्यां ताणें ताचें उतर दिवन तुका आनी म्हाका नितळ केला. मात्र न्हय भावार्था वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका जी अशें केलां. मात्र न्हय आज आमकां ताजी जावन ताणें विंचून काडल्यात मोगाच्या भावा भयण्यानो. आज पळया कितलोसो लोक सोम्यांची वळख नासतना देवाची वळख नासतना अनभावार्थी जिणी जिवन आसा. पूण आज आमकां पळया एका बऱ्या कुटुंबांत देव भिरांतीच्या कुटुंबाक सोम्यांक वळखल्या कुटुंबांत ताणें तुका आनी म्हाका हाडलां. आज सोम्यांक वळखल्या ह्या सभेन ताणें तुका आनी म्हाका हाडलां. सोम्यांक महिमा दितल्या मोदें ताणें तुका आनी म्हाका हाडलां. आनी निजायकी ह्या खरेंच ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां म्हण आज दाखयलां कळयलां. हें सत ताणें संपूर्ण रितीन तुका आनी म्हाका कळयलां. निजायकी सोम्यान तुका आनी म्हाका विंचून काडलां म्हणून. देखून मोगाच्या भावा भयणी आज आणखी चड मोगान आणखी चड उर्बेन आनी उमेदीन आमी त्या सोम्यांची सेवा करूंक फावो. सोम्यांचो मोग करूंक फावो. आनी सोम्यान कित्याक तुका आनी म्हाका विंचून काडलां मुखार वाच बाये. तुम्ही भायर सर वचून फळ दिसय. तुम्ही भायर सर वचून फळ दिजे. उरचे तसले फळ दिसय म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात. नेमल्यात ताणें तुका आनी म्हाका कित्याक विसल्यात नेमल्यात म्हळ्यार उरच्या तसलें फळ भावार्थ उरच्या तसलें फळ मोगाच्या भावा भयणी. आनी ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां जाल्यार तूं आनी हांव ताज्या स्वभावाचें जावन तुवें आनी हांवें जिवंक आसा. ताजो स्वभाव तुवें आनी हांवें आपणावंक आसा. सोम्याच्या स्वभावान जियेल्यार मात्र तुवें आनी हांवें उरच्या तसलें भावार्थाचें फळ दिवयेत मोगाच्या भावा भयणी. जेजू क्रिस्ताची जिणी 30 आनी 3 वर्सांची जिणी तुवें आनी हांवें ह्या 4 बायबलांत मातेव मार्क लूक आनी जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचला जाल्यार सैतानान कितलें ताका नाडलें कितलें ताका प्रयत्न केले ताजें समाधान विबाड करूंक आनी देव आनी ताज्या मदलो संबंद पाड करूंक आनी मनशाक ताणें जिवीत दिनातल्या बरी ही सतां कळनातल्या बरी मनशाक देवा तावन सडवण दिनातल्या बरी करूंक कितलें सैतानान प्रयत्न केला. जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी त्या सैतानाच्या हर एका सवालाक ताणें जाप दिला आनी निमाणें सैतान ताज्या लागीं सलवाला आनी ताका सोड गेला. मोगाच्या भावा भयणी ताजो स्वभाव पळया उरच्या तसलें फळ म्हणजे भावार्थाक साक्ष जावन आपल्या बापाक साक्ष जावन तो जियेला. देखून आज तुका आनी म्हाका विंचून काडलां बेश्टें न्हय. ह्या सैतानाक ह्या देवसाराक जाप दिवन ताज्या सवालांक भावार्थांत जापी दिवन निमाणें ताणें तुका आनी म्हाका सोडून वयच्या बरी ह्या भावार्थांत आमी जियेवन तें उरचें तसलें फळ आमच्या सोम्यांक महिमा हाडूंक मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी असली जिणी तुवें आनी जियोंक भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार कोणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां पळय ताणें आनी एक उतार सांगलां संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुका विंचून काडलो हांव तुजे सांगात आसा म्हणला. मोगाच्या भावा भयणी असली जिणी जियोंक तुवें आनी भिवची गरज ना. कोणें तुका म्हाका उतरान दिवन नितळ केलां कोणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां ताणेंच कितें म्हणलां गी म्हणल्यार ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगात आसतालो म्हणलां. माथेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 20 वळ वाच बाय. मॅथ्यू 28:20 वाच. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हूण उगडास दवरा. आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. कोणें तुका विंचून काडलां पळया त्याच सोम्यान हें उतारी सांगलां. तो तुका आनी म्हाका विंचून काडून अर्द्या वाटेर सोडिना. तो तुका आनी म्हाका विंचून काडून कश्ट आयले दुस्मान आयले वो पिडेंत पडलो म्हूण सोडून वचना. पळया मोगाच्या भावा भयणी कोणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलां ताणेंच सांगलां हांव तुजे सांगात आसतालो हांव तुजे सांगात रावतालो. ते कंतार तुमी आयकलां जावंक पुरो. हांव आसां तुजे सांगाता सांडिना केदी सावन तुका. हांव आसां तुजे सांगाता सांडिना केदी सावन तुका. रसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो. रसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो. ल्हानशा हिंडा
तूं बिये नाका बाळा म्हज्या, तूं कावजे नाका ल्हानशा हिंडा, तूं बिये नाका बाळा म्हज्या, तूं कावजे नाका म्हज्या पुता, तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या म्हज्या पुता, तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या. आज एक ल्हान घडीत आमी चिंतयेत आनी एक वाच पळय ती परत वळवाच. सोमी कितें म्हणटा, तुका आनी म्हाका विंचलोलो सोमी कितें म्हणटा, आणि हांव सदांकाल आनी हांव सदांखाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हण तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. उगडास दवरा. आज हे उतर खरें जाला आनी 100% हे उतर सत जाला. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणी, ही कोरोना म्हणलेली एक ल्हानशी पिडा संवसारांत आयिल्ली आनी ह्या पिडे वरवीं आज तुजी म्हणलेली कोण म्हण देवान तुका कळीत केला. जायते सुमार जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला ह्या दिसांनी, ब्रदर म्हजी आवय बापाय म्हजे सांगाता रावोंक आयकनात, म्हजी भाव भयणी म्हजे सांगाता रावोंक आयकनात, ह्या म्हजो घोव म्हजे सांगाता रावोंक आयकना, ह्या म्हजी भुरगीं म्हजे सांगाता रावोंक आयकनात. आज कळीत जाला मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव केन्नाय तुका सोडिना सांडिना म्हणलेली मनशां आज तुका आनी म्हाका सांडून गेल्यात, सोडून गेल्यात. कारण कितें, एक ल्हानशी पिडा. मनीस मनशाक लागीं सरना, मनीस मनशा लागीं उलयना, बसना, उठना. कित्याक पिडेची भिरांत, ताका पिडा आयला आनी ती पिडा म्हाका येवची संदर्भ आसा म्हणून आज मनीस मनशांतावन पयस जाला. देखून हांवें चिंतचें बरें जालें हें उतर आमी देवाक सांगूंक ना. संवसाराचो अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगत आसतलो सोम्या म्हणून आमी हें उतर सांगूंक ना. आमी सांगलें जाल्यार हें उतर आमकां पाळूंक जायना मोगाच्या भावा भयणी. सोम्या ही जीणभर संवसाराचो अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगत आसतलो म्हणून हांवें सांगल्यार तें म्हाका पाळूंक जावचें ना. पूण आज हें उतर सोम्यान सांगलां देखून तो म्हाका आज वरेक सोडून वचोना मोगाच्या भावा भयणी. पळया, कश्टांत आनी सुखांत जिणयेंत निमाणे पर्यंत हांव तुका सांगात दिता म्हणलेली मनशां एक कोंकली काडल्यार आज तुका सोडून वेतात, पयस वेतात. सारकें आयका, तुवें एक ल्हान कोंकली काडल्यार तोंडाक मुस्काराक हात दवरूं ना, तुजे तर मनीस पयस सरता. जिणयेंत आनी मरणांत, कश्टांत आनी सुखांत हांव तुका सांगात दिता म्हणलेली घोव आनी बायलां कोणें एक कोंकली काडली जाल्यार एकामेका पयस वेतात. असल्या दिसांनी हें सोम्यांचें उतर खरें जालां. देखून जायत्यांनी म्हाका ह्या पिडा आयिल्ल्या वेळार फोन कर सांगलेलें आसा. आतां म्हाका समजलें ब्रदर, आमची म्हणल्यार कोण गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार कुटुंबाची मनशां, मोगाची मनशां, सोयरी धैरी म्हणलेलीं आज कोणी नात पिडा आयिल्ल्या घरा. तांकां इल्लें न्हीस दिवंक, उदक दिवंक, ह्या इल्लेशें केलें उंचेलें कर दिवंक आज कोणी नात मोगाच्या भाव भयणीनो. तांची आपणाची मनशां म्हणलेलीं तांच्या सांगाता नात. आमकां बरें आसतना, दाराळ खाण जेवण आसतना, बालायकी आसतना सगळो संवसार आसा आमचे सांगाता. पूण तुका पिडा येताना, कश्ट येताना, तुका दगदणी येताना, तुका मोगाच्या भावा भयणी ह्या जिणयेंत भावार्थी जिणयेंत झुजां येताना कोणी आसनात, पण सोमी आसता. जेजू एकलो आसता मोगाच्या भावा भयणी. देखून ह्या पिडेच्या वेळार ह्या दिसांनी तुका तुजो म्हणलेलो कोण म्हण कळीत जाला, तुजी म्हणलेली कोण म्हण कळीत जाला. देखून ह्या दिसांनी कोण कोणाक वळखल्यांत म्हळ्यार कोण देवाक वळखल्यांत पळया, ती हेरांक वळखल्यांत. कोणाक सोम्याचो मोग आसा म्हळ्यार तांकां हेरांचो मोग आसा. एक फावटी हांवें फादर जेरीक फोन केल्ल्या वेळार तांणी म्हाका सांगलें, एंड्रू कोण सोम्याक वळखलां ती एकामेकाच्या गरजेक पावोन आनी एकामेका आदार दिवन आसात. पूण कोणाक सोम्यांची वळख ना ती अशें करूंक शकनात मोगाच्या भावा भयणी. देखून जेजू म्हणटा संवसाराचो अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगाता आसतालो, हें उगडास दवर. सोम्यान म्हणलां हें उगडास दवर, जायत्यांक उगडास ना. तुका विंचून काडलेलो तुका अर्द्या वाटेर सोडिना, तुका विंचून काडलेलो तुका सांगात सोडिना, तो तुजे सांगाता रावन तुका पोसून तुका सांबाळता मोगाच्या भाव भयणीनो.
देखून केदाळार यावे म्हणचे देखंतर म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं, जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. कित्याक तो आमचे सांगात आसा, कित्याक तो तुका सांगात दिता म्हणटा, तुका राखता, तुका पोसता, तुका सांबाळता, मात न्हय सर वायटांतलो तो तुका सोडयता. त्या खातीर तो आमच्या सांगाता रावता. कित्याक म्हळ्यार जेजू जाणा भावार्थी जिणी जियेतल्यांक, सताची जिणी जियेतल्यांक, देवाच्या जाणवाय प्रकार जियेतल्यांक हांगा दुस्मान आसात, विरोधी आसात, वायट करतले आसात. पूण जेजू तुजे सांगाता म्हजे सांगाता रावून आमकां तो राखता, पोसता, सांबाळता, मात न्हय सर्वांतल्या सुटयता. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, पवित्र बायबलांत ह्या प्रवाद्या विशयांत जायत्या कडेन बरयलां. ती सगळीं तुजे विरोध जोस्तलेली, पूण कोणच तुजे सांगाता जैत व्हरची ना. कित्याक हांव तुजे सांगाता रावून तुका राखतलो. जेरेमिया प्रवाद्या विशयांत ऐका, इजाया प्रवाद्या विशयांत ऐका, ह्या जायत्या प्रवाद्या विशयांत थंयसर बरयलां. मोइजे विशयांत ऐका, जोशुआ विशयांत ऐका, या अब्रामा विशयांत ऐका, इजाका विशयांत ऐका, जाकोबा विशयांत ऐका. ह्या प्रवाद्यांकी ह्यो संसार विरोध करताना, लोकांनी दग दिताना, दुस्मान तांचेर वेडो घालताना सोरेस्परा देवान सांगलेलीं उतरां. हें खाली नव्या सोल्ल्यान न्हय, पोरण्या सोल्ल्यान ती सोरेस्परा देवान सांगलां. भिये नाका, धैर्य सांडी नाका, हांव तुजे सवे आसतलो, हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, तुजी वाट हांव समासाम करतलो. सगळीं तुजे विरोध जोस्तली, पूण कोणच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक हांव सोरेस्पर तुजे सांगत आसतलो म्हणून. हांव तुज्या दुस्मानाचो नाश करतलो म्हणला सोरेस्परा देवान. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, देखून कितल्या जाणांक हें उगडास आसा. तुवें तुजी दिसपडटी जिणी जियेताना, जावंक पुरो पयणार वेताना, जावंक पुरो एक वखत घेताना, जावंक पुरो तुवें दिसपडटो ग्रास घेताना, जावंक पुरो तुज्या हर एका कामार हें उगडास दवर म्हणलां सोम्यान. हांव आसा तुजे सांगाता. जावंक पुरो हें उतर आमकां कोणेंय सांगूंक ना आज पर्यंत. आमकां जल्म दिल्ल्या आवय बापायनी आमकां सांगूंक ना. ह्या आमच्या आवयच्या गर्भांत सांगाता एका कुसव्यांत जल्माल्ल्या आमच्या भावा भयण्यांनी, ह्या कोणेंय कितल्या मोगाचो मनीस जाल्यार हें उतर तुका आज पर्यंत कोणेंय सांगूंक ना. सोम्यान मात्र सांगलां, हांव तुजे सांगाता आसा. आनी आमी इतलीं वर्सां हांगा बऱ्यान जियेल्या. हें उतरच साक्ष मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आवयच्या गर्भांत हांव न्ही घडी पर्यंत तो तुज्या आनी म्हजे सांगाता आसा. ताणें म्हणलां, तुजे पांय फातराक आदलोंक हांव दिवचो ना. हांव सरेस्पर तुका राखतलो, सांबाळतलो, सोडयतलो. मात्र न्हय, सरेस्पर तुजे आनी म्हजे सांगात आसतना लांब आवक दिवन हांव तुका दादोशी करता म्हणटा. ऐका ऐका, किर्तनाचो बूक अवस्वर 90 आनी 1:16 वळ वाच बाय, 15 आनी 16. Psalm 91 verse 15 आनी 16 वाच. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका साप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. आकांत येताना हांव ताज्या लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. पळया, कोरोना पिडा येताना तुमच्या लागीं आसली, तुमची म्हणलेली मनशां कितली तुमकां सोंड धांवली पळया. भिरांत ताका लागली पिडा म्हाका येत, पूण पळया जेजू तुजे सांगाता आसा. तो म्हणटा आकांतांत हांव तुज्या लागीं आसा, पिडेंत हांव तुजे लागीं आसा, तुज्या कश्टाच्या वेळार हांव तुजे लागीं आसा, तूं निराशी जातना हांव तुजे लागीं आसा, हांव तुका सांबाळता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाच्या मोगांत तुवें आनी हांवें जियेतना देव तुका आनी म्हाका लागीं आसा. पूण तुका हें उगडास ना जाल्यार, तूं देवाच्या मोगांत जियेना जाल्यार मागीर तुका देव पयस आसा. खंय आसा? सर्गार आसा. मागीर सर्गार पावचे जाल्यार भुमी आनी आकाशा कितलें अंतर आसा तितलें अंतर तुका पयस आसा देव. देखून देव सर्गार ना, देव तुज्या काळजांत आसा, देव तुज्या मनांत आसा, देव तुजे सांगात आसा. मोगाच्या भावा भयणी, जायत्यांनी कितें म्हणचे, देव सर्गार आसा म्हणून. ना, तुजो देव तुजे सांगात आसा. तुजो देव तुजे सांगाता चलता. तुजो देव तुका राखून सांबाळता. पळया पवित्र बायबलांत एक एक देवाची उतरां
ती आमी खाली बूक वाचून मोडचिल्या तक्षण आमकां समजाना. पळया उतरांत सांगात कितलो आसा पळया. तुज्या आकांताच्या वेळार हांव तुजे सांगात आसा, तुज्या कश्टांच्या वेळार हांव तुजे सांगात आसा. तुका राखता आनी तुका सांबाळता. लांब आवक दिवन मात्र न्ही, लांब आवक तुका दिवन ताका दोशी करता. ताका दादोशी करता म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो आनी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. लांब आवक सरस्पराची सेवा करतल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताच्या भावार्थांत जियेतल्यांक लांब आवक. सरस्पराचो सेवक मोइजे विशयान तुमी वाचला, तुमकां कळीत आसा. 120 वर्सां ताका प्राय, 120 वर्सां, 120 इयर्स. आनी बायबलांत अशें बरयलां 120 वर्सां पर्यंत ताच्या कुडीचें बोळ उणें जावंक ना आनी ताच्या दोळ्यांची दिश्ट मंद जावंक ना म्हणटा देवाचें उतर. 120 वर्सां वरें घटमूट आसलो तो. ताच्या कुडीचें बोळी उणें जावंक ना आनी ताच्या दोळ्यांची दिश्टी उणें जावंक ना. सारकें ताका दिसतलें आनी घटमूट तो आसलो. कारण कितें? कारण देवाची बासावणी मोगाच्या भावा भयणीनो ताच्या सेवकांक. अगर सर्वेस्पर देव तुका लांब आवक दिता जाल्यार ते लांब आवक तुका संतोशाचें आसता, खुशयेचें आसता. तातूंत देव पिडा मेळयना, दूख मेळयना, खंत मेळयना, वक्तांची जिणी तातूंत मेळयना. तो संतोश तातूंत मेळयता. आनी संवसाराची वक्तां खावन आमी लांब आवक जियोंक प्रयत्न करता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी तातूंत पिडाय आसा, तातूंत दूख आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा. राती न्हिदल्यार मागीर न्हिदी पडची ना, गुळयो घेवन न्हिदोंक पडटले. जर देव ताचे सांगता तुवें मोगान जियेतना जर देव तुका लांब आवक दिता, वक्तां नातलेलें, शांती समाधानाचें बरें लांब आवक मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक सरस्पर एका मनशाक आशिर्वाद दितना तातूंत तो दूख मेळयना. एक मनशाक सरस्पर आशिर्वाद दिता जाल्यार तातूंत तो दूख म्हणजे मेळोंकच मेळयना मोगाच्या भावा भयणी. देखून सरस्पराचें आशिर्वाद म्हळ्यार तितलें बरें, तें सुपळ, सुगम, संपत भरीत. तातूंत तो दूख मेळयना, खंत मेळयना, पिडा मेळयना, दगदणी मेळयना. लांब आवक दिवन हांव तुका धादोशी करता आनी म्हजें तारण पळोवन तुका फावो करता म्हणटा. पळया पवित्र बायबलांत देवाच्या सेवकाचें अब्राहम 100 वर्सांच्या प्रायर ताच्या पत्नीक साराक पयलें भुरगें जाल्लें 100 वर्सांच्या प्रायर. अब्राहमाच्या कुडीचें बोळ इल्लेशें त्या वेळार उणें जाल्यार सरस्परा देवान त्या वेळार ताका घटमूट केलो, परत ताका आशिर्वाद दिलें. आनी 127 वर्सां 140 वर्सां कितलीं वर्सां तो जियेलो पळय. तेदोळ पर्यंत अब्राहम घटमूट आसलो. केन्नाय सरस्पर देव ताका सांगतलो ह्या गांवांक न्हय त्या गांवांक वच म्हणटाना तो त्या कुडल्या उठोन वेतालो मोगाच्या भावा भयण्यानो. सरस्परान दिल्ले लांब आवक ते बऱ्या भलायकेचे संतोशाचे लांब आवक तो दिता. तातूंत देव आशिर्वाद दिताना कसलेंच दूख तो तुका आनी म्हाका मेळयना. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो आज भावार्थी जिणी तुवें नेवें जियेताना, देवा सांगता तुवें नेवें जियेताना आनी सोम्यांची उतरां आयकून एक नितळ जिणी भावार्थी जिणी जियेताना देवाच्या आशिर्वादां बेसावां तातूंत आसात मोगाच्या भावा भयण्यानो. भरोन वमतोंच्या मापात तातूंत आशिर्वाद आसात, तातूंत बेसावां आसात. हें फुकट देणें तुका आनी म्हाका. हें फुकट देणें, हें धर्मार्थ देणें. हें तुवें नेवें काही जोड घेतलेलें न्हय, तुवें नेवें मेहनत करून आमकां आयिल्लें न्हय मोगाच्या भावा भयण्यानो. गलातकारांक बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा पळया. ताणें ह्या सांत पावलून जायती सोम्यांची सेवा केला. ताच्या 12 जाणां शिश्यांनी केल्ल्या परस चड सोम्याचो पाटलाव केला. तो निजायकी सोम्याचो शिश न्हय सांत पावलू. 12 मध्ये एकलो न्हय, उपरांतलो. जाल्यार ह्या 12 शिशां परस चड ताणें प्रयत्न केला, मेहनत केला, वावंट काडला, कश्ट भोगल्यात, मार केल्यात. मात्र न्हय हे सोम्या खातीर म्हजो जीव दिवंक लेगून तयार आसा म्हणलो शिस्त. आनी मात्र न्हय सगळ्या संवसारांत ह्या सांत पावलून सुवार्ताय परगट केला. मात न्हय कितले कश्टांचे दीस आयल्यार ताणें ताचो भावार्थ सांबाळला. शेवट पर्यंत हांवें म्हजो भावार्थ सांबाळला म्हूण ताणें सांगलां. सगळें ताणें होगडायलें, ताजे शिकाप होगडायलें, डिग्री होगडायले आनी सानेद्रीन सभेंत ताका पदवी आसली. परिजेवांनी ताका मुखेली केल्लो, ती पदवी ताणें होगडायली. पूण निमाणे पर्यंत हांवें म्हजो भावार्थ सांबाळला.
आनी कांयच ताणें सांबाळूंक ना. असलो साम पावल सोम्या खातीर इतलें वावर केल्लो, सुवार्ता प्रगट केलो, सोम्याक विश्वास रावलो साम पावल. तो कितें म्हणटा गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:15 बोळ वाच. पूण हांव जल्मोच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. कितें म्हणटा परत वाच. पूण हांव जल्मोच्या आदींच पूण हांव जल्मोच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. आनी ताज्या साकरेक म्हाका आपयलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, पळया सोम्याची दया, सोम्याची कृपा आनी सोम्यांचो मोग ताज्या उतरांनी कसो तो मुखार हाडटा पळया. हांवें जल्माच्या आदींच आमी म्हणटा पळया, हांवें केल्ल्या बऱ्या कामां वरवीं, हांवें केल्ल्या दान धर्मा वरवीं आज म्हाका बरें जालां. हांवें केल्ल्या मागण्या वरवीं, रेतेऱ्या वरवीं म्हाका बरें जालां. आमी आमची एक एक पाटी अशें उलयता. पूण मोगाच्या भावा भयणी, तुवें दान धर्म करच्या पयलेंच, तुवें रेतेऱ्यो करच्या पयलेंच, तुवें बरीं कामां करच्या पयलेंच, तुवें त्याग करच्या पयलेंच तुका सोम्यान विंचून काडला. कशें विंचून काडला? न्हय तुज्या प्रयत्ना वरवीं, न्हय तुज्या जाणवाय वरवीं, न्हय तुज्या बळा वरवीं, आज ताज्या दये वरवीं तुका आनी म्हाका विंचून काडला. मोगाच्या भावा भयण्यान, हें सत साम पावल पळय. ताज्या जिणेंत कितलें बरेंपण जालां, कितलें ताणें सोम्यांक महिमा दिला, या कितल्या लोकांक ताणें सोम्यांची वळख दिला, तें तो आपणाचेर न्हय, तें सोम्यांचेर घालता. आज हांवें कितेंय बरें केलां तर तें सोम्यांच्या दये वरवीं मोगाच्या भावा भयण्यानो म्हणटा तो. देखून तुका आनी म्हाका रसच्या पयलेंच, विसच्या पयलेंच, तुवें आनी हांवें बरें आदारच्या पयलेंच, बरें करच्या पयलेंच, दान धर्म करच्या पयलेंच, मागणें करच्या पयलेंच, रेतेऱ्यो करच्या पयलेंच, उपास करच्या पयलेंच ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडला. देखून हांवें केदाळ्ळां रे सांगचें, न्हय आमच्या जाणवे वरवीं, न्हय आमच्या बोळा वरवीं, न्हय आमच्या प्रयत्ना वरवीं, न्हय आमच्या शिकपा वरवीं, न्हय आमच्या दुडवा वरवीं, बगार सोम्या तुज्या दये वरवीं, तुज्या मोगा वरवीं, तुज्या कृपे वरवीं आज आमी आसा म्हणून. न्ही जाय की मोगाच्या भावा भयणी, आज आमी उठता, बसता, चलता, न्हिदता, या घुंवता, या कितेंय आमी बरें आदारता तर तें सोम्याच्या दये वरवीं आनी सोम्याच्या कृपे वरवीं मात्र साध्य. देखून पवित्र बायबलान म्हणला न्ही, वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलोवं, आमची वडवीक आमच्या वडविके वरवीं या आमच्या कामा वरवीं कितेंच जायना मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून हांगासर कितलो खालतो जाता पळय साम पावल. परत वाच बाय तें उतार. पूण हांव जल्मोच्या आदींच हांव जल्माच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. आनी ताज्या साकरेक आपयलो, ताका महिमा दिवंक आपयलो, ताजी सुवार्ता प्रगट करूंक आपयलो. तो सारकें वळखून गेलो, हें म्हज्या शिकपा वरवीं न्हय, म्हज्या बळा वरवीं न्हय, म्हज्या जाणवे वरवीं न्हय, बगार सोम्यान म्हजेर दया दाखयला. ताज्या कृपे वरवीं, ताज्या मोगा वरवीं हांव हें करूंक शकता म्हणून. कित्याक ताज्या आवयच्या कुसव्यांत ताका दवरूच्या आदींच सोम्यान ताका विंचून काडला. सोम्यान ताका विंचून काडला, ताज्या सेवे खातीर ताका विंगड केला. मोगाच्या भावा भयणी, देखून आज तुका आनी म्हाका कित्याक विंचून काडला? ताज्या सेवे खातीर तुका आनी म्हाकाय ताणें विंगड केला. ताज्या मोगा खातीर तुका आनी म्हाकाय ताणें विंगड केला. देखून ही पवित्र बायबलांत आमकां हे इतले धाकले ताका प्रगट केल्ल्या ह्या ताज्या प्रवाद्यांचे, ताज्या लोकांचे धाकले कित्याक दिल्यात मोगाच्या भावा भयणी? आज तुका आनी म्हाका त्याच खातीर ताणें विंचून काडला, ताज्या दये वरवीं. आतां पळया, ह्या संवसारांत आमच्या दोळ्या मुखार जाल्लें घडीत ह्या 2 वर्सांत हांव लागीं ही एक ल्हान पिडा आयल्या आनी ह्या पिडे वरवीं आमच्या दोळ्या मुखारच कितलोसो लोक अंतरलो मोगाच्या भावा भयणी. कितलोसो लोक आमची सैरी दैरी, आमच्या कुटुंबांची, ह्या आमच्या मोगाची मनशां, ह्या आमी पळयल्लीं मनशां, तांच्या विशीं आमी आयकल्ले आनी तीं आज आसात फाल्यां नात. कितलींशीं मनशां अंतरलीं आनी कितलेशा मनशांनी त्या पिडेच्या भिरांतेन जीवघात करून घेतलो. कितलीशीं मनशां आपली घरां बिजनेस सोडून खंय गेलात म्हूण कळीत ना.
खंय गेल्यात म्हूण कळीत ना. कालच आमच्या उडपीच्या गांवांत एक दादलो आनी बायल खंय गेल्यात म्हूण कळीत ना. आनी आमच्या गांवचोच एक मनीस खंय गेला म्हूण कळीत ना. सगळें सोडून गेला. घर कुटाम मनशां बिझनेस पुरा सोडून गेला. खंय गेला म्हूण कळीत ना. आज असली परिस्थिती आसतानाय तूं आनी हांव सुरक्षीत आसा. आमी बरीं आसा. कारण कितें ही जावन आसा सोम्यांची दया मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्याच्या दये वरवीं ताच्या मोगा वरवीं ताच्या कृपे वरवीं आमी येदोळ पर्यंत आमी आसा. आमकां कांयच घडोवंक ना, जावंक ना. ही ताजी विस्मित कृत्यां, ही ताका आमी महिमा दिवच्या तसलीं कृत्यां मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज ताच्या दये वरवीं ताच्या मोगा वरवीं ताच्या कृपे वरवीं तूं आनी हांव जीवन आसा. देखून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय. मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय. त्या मोगा वरवीं आज तूं आनी हांव आसा. ताच्या कृपे वरवीं ताच्या दये वरवीं आमी आसा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून हे उतर सांग पावलोक मात्र नाही, जायत्या प्रवाद्यांकी ताणें सांगलां पवित्र बायबलांत आमी वाचचें जाल्यार जेरेमिया विशयानी ताणें तशेंच म्हणलां. जेरेमियाक सुवार्ता प्रगट करूंक ह्या देवाचे आदेश कितें आसात इस्रायल प्रजेक सांगूंक वचोन सांग म्हणटाना जेरेमिया म्हणटा हांव एक ल्हानसो भुरगो, म्हाका कशें उलोवचें म्हण कळना. हांवें कितें सांगचें म्हण म्हाका कळना म्हणटाना सरस्पर देव जेरेमियाक म्हणटा, कितें म्हणटा, तूं एक ल्हान भुरगो अशें सांगनाका. तुज्या आवयच्या गर्भांत आवयच्या कुसव्यांत दवरूच्या आदींच हांव तुका जाणा, हांव तुका वळखता. मात्र न्हय, हांवें तुका पवित्र केला, म्हज्या सेवे खातीर हांवें तुका पवित्र केला म्हणटा. देखून मोगाच्या भावा भयण्यांनो, देव तुका आनी म्हाका रसच्या आदींच जाणा. तुका आनी म्हाका आवयच्या कुसव्यांत दवरूच्या आदींच तो वळखला. मात्र न्हय, ताणें तुका आनी म्हाका पवित्र केला. आज देवाची खरी वळख नासतना तूं आनी हांव संवसारांत बरसून गेल्या. खरें आपवणें कितें तुजें आनी म्हजें, देवाचें योजन कितें तुजें आनी म्हजें मदेकात. देव म्हणटा न्ही की तुजे खातीर कसल्यो येवजण्यो कसल्यो आलोचना म्हज्या काळजांत आसात, त्यो सगळ्यो तुज्या हिता पासत आसा म्हणटा देव. हिता पासत, तुका बरें करच्या पासत देवाच्या काळजांत जायत्यो आलोचन्यो आसात आमचे खातीर केल्यात. कितें म्हणटा आलोचना म्हळ्यार मस्त प्लॅन आसात देवा लागीं. देव कितें प्लॅन करता म्हळ्यार हाका बरें करीजे, हाका वयर हाडिजे, हाका आशिर्वाद घालीजे, हाका म्हजी वळख दिजे, हाचे वरवीं हांवें पवित्र जायची. कसल्यो आलोचना देवान करून दवरल्यात. देखून सांग पावल कितें म्हणटा की म्हणल्यार हें पुरा देवाचें प्लॅन ताणें पयलेंच अशें करून दवरलां, निर्मिलां. हांवें अशें जल्माचे, हांवें अशें करीजे, हांवें विंगड जायजे आनी ताका हांवें महिमा दिजे. ही देवाची आलोचना म्हणटा. देवान एक प्लॅन घाल्लें म्हज्या विशयांत. ताणें सांगत आसलें म्हाका पारिजेवांच्या सनेद्री सभेंत काम आसलें, शिकप आसलें, सगळें धर्मशास्त्र सगळें ताका कळीत आसलें. पावलो तितलें धर्मशास्त्राची जाणवाय आसलें मनीस त्या काळार कोणी नासलें. कोणी मनीस ताजे लागीं ते कितें म्हणटात वागवाद करूंक शकनासलेले. पूण मोगाच्या भावा भयणी तो आपणाचेर कांयच घेना. आपणाक कोणें विंचून काडलां, कोणें आपणाक सांगलां आळे अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगता रावोन हांव तुका म्हजी दया दितलो म्हणलां. त्या सोम्यान म्हाका पयलेंच विंगड केलां. पयलेंच ताणें म्हाका विंचून काडला म्हण तो सोम्याक महिमा दिता मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून ताका तो कोण म्हण कळीत आसा. आज जायत्या लोकांक आपूण कोण म्हण कळीत ना. तूं कोण म्हण तुका कळीत जावचें गरज मोगाच्या भावा भयणी. मातेवाचो वांजेला वसवर 20 आनी 6 वळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 पर्यंत वाच पेद्रू विशयांत आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 31 to 35 वाच. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, आयचे राती म्हजे थंय तुमी विश्वास खणतल्यात, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, गवळ्याक हांव जिवेशी मारतलो आनी ताच्या हिंडाचे बोकरे शिंपडतले. कितें हांगा जेजू ताज्या 12 जाणां शिशांक आपणाक कितें घडचें आसा तें पवित्र
पुस्तकांत पयलेंच बरयलेलें आसा तें तांच्या उगडासाक हाडटा. गोवळ्याक धरतले आनी शेळयो अशें पडतले, ताका जरबांद मारतले, तो मरतालो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत उरतलो. म्हणजे आपणाक कितें घडचें आसा तें सगळें तो तांकां सांगता. पवित्र बायबलांत पुस्तकांत कितें बरयलां तें सगळें तांकां तो कळयता. कळयताना मुखार कितें जाता? पूण म्हाका जिवंत उठयलेल्या उपरांत तुमच्या की पयले हांव गलिलियाक वेतलो. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, इतलें पुरो सांगताना हांव म्हाका मारतले पुरतले पूण हांव थंय जावन जिवंत जातलो आनी तुमच्या की पयले हांव गलिलियाक वेतलो म्हणटाना 12तलो एकलो पेद्रू कितें म्हणटा? ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सकडांक तुजेर विश्वास चुकत जाल्यार म्हाका सुख आसना. पळया जेजून कितें म्हणलें, तुमी सगळे शिंपडतल्यात म्हणलें, म्हणजे म्हाका त्या परिस्थितींत ती परिस्थिती म्हाका येताना तुमी सोंड धांवतल्यात म्हणटाना पेद्रू कितें म्हणटा? सगळ्यांक तुजे वर विश्वास खंडल्यार हांव विश्वास चुकचो ना. पूण जेजून ताका सांगलें, पूण त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? सतत हांव तुका सांगता, सतत हांव तुका सांगता, आयचे राती कोंबो 7 घालचे फुडें 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. हांगा पळया मोगाच्या भावा भयणानो, पेद्रू कोण म्हण गोत्तो ना पूण जेजूक पेद्रू कोण म्हण कळीत आसा. आतां म्हाका हांव कोण म्हण कळीत ना पूण जेजूक हांव कोण म्हण कळीत आसा. हांगा पेद्रू कितें म्हणटा पळया न्ही की थोड्या फावटी आमी ओडवीक उलयता, थोड्या फावटी आमी हंकाराची उतरां उलयता, ओडपणाची उतरां म्हणटात. हांगा पेद्रू हंकाराची उतरां उलयता. आनी कसली हंकाराची उतरां म्हटल्यार सगळे तुजेर विश्वास खंडल्यार खंडीत हांव खंडचो ना. थंयच्यान वाच. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, पेद्रू जाप दिवन म्हणटा, हेर सकडांक तुजेर विश्वास चुकत जाल्यार हेर सकडांक म्हणल्यार बाकी आसले 11 जाणांक तुजेर विश्वास चुकल्यार म्हाका सुख आसना. पळया न्ही हंकाराची उतरां पळया. हांगा पावलून कशें म्हणलें, आज हांव असो आसा, आज हांव हें करतां जाल्यार हे म्हज्या वरवीं न्हय, बगार सोम्याच्या दये वरवीं ताणें म्हाका विंचून काडला आनी म्हाका ताणें पवित्र केल्ल्या वरवीं म्हणटा सांब पावल. पूण पेद्रू पळया कशी हंकाराची उतरां उलयता. बाकी सगळे जाल्यार तुका सोंड वेतीत पूण हांव तुका सोंड वेचो ना. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, पेद्रू कोण म्हण कळीत ना पूण जेजूक पेद्रू कोण म्हण कळीत आसा. हांवें कितें सांगचें की म्हणल्यार हांव कोण म्हण कळीत आसो न्ही सोम्यान म्हाका ताज्या सेवेक म्हाका विसला. आतां पेद्रू असलो पडकिरो या बास्कळ या दिल्ल्या उतार पाळी नतलो म्हण कळीत असल्यार सोम्यान ताका त्या सेवेक विसला. हे सोम्यांची विंचवण मोगाच्या भावा भयणी. तूं कसलो पट्टिंग म्हण सोम्यांक कळीत आसा, पडकिरो म्हण कळीत आसा, तूं विश्वासी न्हय म्हण कळीत असल्यार सोम्यान तुका विंचून काडला. ही सोम्यांची दया मोगाच्या भावा भयणी. हांव जायत्या फावटी चुकोवन पडलां. हांव कसलो वायट मनीस खोटो मनीस म्हण सोम्यांक कळीत आसा जाल्यार ताणें म्हाका विंचून काडला. ही ताजी दया. देखून पेद्रून हांगा कशें उलयचें आसलें, सोम्यांक कितें सांगचें आसलें जाणात की, सोम्या हेर सगळे तुका सोण गेल्यार हांवें एकल्यान तुका सोण वचनातल्या बरी तुजी कृपा आनी म्हाका दया लाभय म्हणल्यार खंडीत सोमी ताका लागयता आसलो. आज आमचें उलोवणें अशें येवंक जाय मोगाच्या भावा भयणी. आज आमचें उलोवणें आमचीं उतरां आसात पळया, आमी कशे पयशे खर्चिता तशें आमी पळोवन चिंतून आमी खर्चिता पयशे. आमचे लागीं पयशे आसात वय मू, पयशे आमी खंयसरी काले की खर्चिता गी ना, पळयोवन चिंतून गरज आसल्या कडेन मात्र आमी पयशे खर्चिता वय मू. त्याच प्रकार तुजी आनी म्हजी उतरां तोंडांतलीं पळयोवन चिंतून समजोवन आयकून सारकी जाप दी निमाणें. पेद्रू बरी कितेंय उलोवचें न्हय, कितें तुजें पाळूंक जाता, कितें तुका जियोंक जाता तें मात्र उलय. पेद्रू हांगा कितें उलयलो सांगलें तें ताका पाळूंक जावना, जियोंक जावना. तुमी जाणा, तुमी पवित्र पुस्तक वाचलां कशें जेजून सांगलें पळया, कोंब्यान 7 घालच्या पयलें 3 फावटी तूं म्हाका विसरातलोय, तो विसरालो. देखून हांवें वडोल म्हटलें बरें जालें आमी सांगूंक ना देवाक, सोम्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगत आसतलो म्हण आमी सांगूंक ना. सोम्यान हें सांगलेल्या वरवीं जाता. बरें जालें आमी सोम्यांक विंचून काडूंक ना, सोम्यान तुका आनी म्हाका विंचून काडलेल्या वरवीं आसतो आमचे सांगत आसा. पूण पेद्रू कसलो मनीस म्हूण कळीत असल्यार सोम्यान ताका विंचून काडुल्लो ताज्या सेवेक मोगाच्या भावा भयणी. ही सोम्यांची दया. आज एक तूं खोटो मनीस, तूं एक पत्की मनीस जावंक पुरो, व्यभिचारी जावंक पुरो,
ह्या तुका दिल्ले उतर पाळूंक जायना, पूण हें देवाक कळीत आसून ताणें तुका विसलां जाल्यार ताजी दया, ताजी कृपा, ताजो मोग ह्या खातीर तुवें सोम्याक अर्घा दिवंक फावो, होगळाक दिवंक फावो. देखून मोगाच्या भावा भयणी, आज तुका तूं कोण म्हूण कळीत आसूंक जाय, म्हाका हांव कोण म्हूण कळीत आसूंक जाय. हांगा पेद्रूक कोण म्हूण कळीत आसना, तो कितें उलयता तें आपणाक पाळूंक जाता की जायना गी, ती परिस्थिती म्हाका सांबाळूंक जाता की जायना गी म्हूण तो चिंतिना. देखून आमी सोम्या मुखार उलयतना, देवा लागीं उलयतना कशें आमी दुडू खर्चिल्ल्या बरी चिंतून ही उतरां खर्चूंक आसात. मोगाच्या भावा भयणी, आमच्या लागीं पाळूंक जाता जाल्यार मात्र ती आमी उलोवंक फावो. आमकां ती जिणी जिवंक जाता जाल्यार मात्र हांवें आतां हांव हांगा प्रिचींग करता, वाट यू प्रीच, तें तूं कितें प्रीच करताय तें तुका जिवंक जाता जाल्यार मात्र. देखून हांव कितें जियेता तें मात्र हांव प्रीच करता. म्हाका म्हज्यान जिवंक जायनातलें हांव प्रीच करिना. म्हज्यान कितें पाळूंक जाता तें मात्र हांव उलयतां. ह्या 100 दिसांनी हांवें कितें पाळलां जियेलां तें मात्र आज हांवें हांगा येवन उलोवचें मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून आमची जिणी अशी आसूंक जाय, आमकां आमी कोण म्हूण कळीत आसूंक जाय. आमी निजाय की योग्य न्हय जाल्यारय सोम्यान म्हाका विंचून काडलां. हांव देवा संगता रावोंक हांव योग्य न्हय, पूण सोमी म्हज्या संगता रावता. आज पळया, जायत्या भावा भयण्यांनी साक्ष दिल्ली जेजूक, सोम्या मोरा पर्यंत हांव तुजे संगत आसतलो, तुजी सेवा करतलो, तुका सोडून वेचोना म्हूण साक्ष दिल्ली. कितली भाव भयणी आज ती सोम्या सांगता नात मोगाच्या भाव भयण्यांनो. ती संवसारांत बरसाल्यांत कशें पेद्रून सांगलेलें, पेद्रून कितें म्हणलें, बाकी हेर सगळे सोडून गेल्यार हांव तुका सोडून वेचोना म्हणून सोम्यांक उतर दिल्ली. जायती भाव भयणी आज सोम्यांत हांव विंगड जाल्यात, सोम्यांत हांव पयस जालां मोगाच्या भावा भयणी. देखून आज मोगाच्या भावा भयण्यांनो, आमकां ताणें विंचून काडलां, आमकां ताणें पवित्र केलां, आमकां ताणें विंगड केलां. कित्याक? ताज्या महिमे खातीर ताका ताजी विस्मीत कृत्यां वर्णूंक आनी ताजो मोग कर, ताजे सांगाता जिवंक मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज तुजें आनी म्हजी विंचवण, तुजें आनी म्हजें आपोवणें कितें? कित्या खातीर मोगाच्या भावा भयण्यांनो? कित्या खातीर मोगाच्या भावा भयण्यांनो? ताजी विस्मीत कृत्यां वर्णूंक आज ताणें तुजेर आनी म्हजेर दया दाखयला. कित्याक? ताका महिमा दिवंक, ताज्या सेवे खातीर तुका आनी म्हाका विंगड केला. सांपाल म्हणटा न्ही की ताज्या सेवे खातीर ताणें तुका आनी म्हाका विंगड केला. तशें आज आमकांय विंगड केला मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ह्या संवसारांत हांव विंगड केलां, ह्या संवसारा प्रमाणे जियेतल्या लोकांत हांव ताणें तुका आनी म्हाका विंगड केला, मेकळें केलां. कित्याक विंचून काडलां? ताजी सेवा करूंक, ताजो मोग करूंक, ताजे सांगाता जिवंक मोगाच्या भावा भयण्यांनो. अशें आमी पेद्रू बरी कितें आमकां जिवंक जायना तें आमी उलोवंक फावो न्हय. जेजून म्हळां न्ही आत्म्यान आनी सतान आराधन करा म्हणून. एक मनीस सत्य म्हणून केदळा कळटा, एक मनीस सत्य म्हणून केदळा कळटा. ताजें उलोवणें, ताजी जिणी, ताजी चाल तिनी एकामेका सांगाता पडटा जाल्यार मात्र तो एक सत्य मनीस. हांव हांगासर कितें उलयता, हांगा हांव सकला गेल्या उपरांत हांव जियेता जाल्यार हांव एक सत्य मनीस. हांव तोंडांत हांव सत्य म्हणल्यार तक्षण हांव सत्य जायना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. एक मनशाची जिणी, एका मनशाची उतरां आनी एका मनशाची चाल स्वभाव सारकें ताळ पडटा जाल्यार तो मनीस सत्य. देखून जेजून म्हळां न्ही आत्म्यान आनी सतान आमी देवाचें आराधन करूंक जाय. देखून दावीद राय सोरेस्पोरा देवाक अर्घां दिताना तो कसो दिता पळया. निमाणें एक उतार वाच बे, किर्तनाचो बुकावासवर 23 पयली वळ वाच. देवान तुका आनी म्हाका विंचून काडला, देव तुज्या आनी म्हजे सांगाता आसा, ताज्या महिमे खातीर ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडला, मात तें विंगड केलां. हें पुरो जाणां जाल्लो दावीद राय कितें म्हणटा आयका. किर्तनाचो बुकावासवर 23 पयली वळ वाच. सर्वेस por muso gowli, कांयच म्हाका उणें ना. पळया न्ही गे, ताणें अर्घां दितना ताज्या उतरांत ताका आनी देवाक असलें कनेक्शन, संबंध कशें कळटा पळया. तो कितें म्हणटा? सरेस्पर, परत वाच. सर्वेस por muso gowli, सरेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. ताका जायतीं बायलां आसलीं, भुरगीं आसलीं, जायते सैनीक आसले, जायती इस्रायल परजा 40 लाख परजा आसलीं. पूण सरेस्पर देवाचें नांव काडटना तो अशें काडिना,
देव म्हज्या सैनिकांचो, सर्वेस्पर म्हज्या सैनिकांचो, सर्वेस्पर म्हज्या बायलांचो, सर्वेस्पर म्हज्या भुरग्यांचो, ह्या सर्वेस्पर इस्रायल लोकांचो म्हणना. देवा लागीं असलें कनेक्शन पळया कशें ताजें, कशें म्हणटा पळया उतार. सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हणटा, म्हजो गवळी. आज तुवें आनी अशें सांगूंक जाय, देव म्हजो, म्हजो जेजू. फादर जेरीन आमकां शिकयला न्ही, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, न्हय तुज्या बायलेचो भुरग्यांचो. कनेक्शन देवा लागीं तुका आसचें, संबंध तितल्या लागशिल्लो मोगाच्या भावा भयण्यानो. हे कीर्तन न्ही 23 किर्तनां विशयान हांवें आतां तुमकां विचारल्यार तुमी सगळीं सांगूंक पुरो म्हाका पुरो हें बायपाट आसा म्हणून. थोडी तुमी सांगूंक पुरो हर एका दिसा सकाळी सांजेर आमी हें 23 किर्तन म्हणटा म्हणून. वय मू वय सारकेंच. एक ल्हानशा भुरग्याक आतां आपोवन विचारल्यार ताका हें 23 किर्तन बायपाट आसा, सगळ्यांक बाय हाट आसा. पूण दावीद राया बरी ह्या किर्तनांत आसलेल्या सरस्पराक कितलीं जाणां वळखातात म्हणून विचारल्यार जायत्याची जाप येवची ना. दावीद राया बरी कसो तो वळखला पळय ताज्या सरस्पराक. सरस्पर म्हजो गवळी, सरस्पर म्हजो देव. आज पळया उतरांत ताजे संबंध पळया देवाचो कितल्या लागशिल्ल्यान मोगाच्या भावा भयण्यानो. कित्याक तो जाणा देवान ताका विंचून काडला, देव ताजे सांगात आसा, ताज्या सेवे खातीर ताणें ताका मेकळो केला, विंगड केला म्हण तो जाणा आसलो. ताजी जिणी कितें म्हण तो जाणा, ताकाच तो वळखतलो मोगाच्या भावा भयण्यानो. केदाळा तुका आनी म्हाका देवाची वळख जाता, आमची सारकी वळख जाता. हांव कोण म्हण म्हाका समजता. आनी तो देव म्हजो देव म्हणून कशें दावीद रायाक समजता तशें तुका आनी म्हाकाय समजता. देखून तो आपल्या सरस्पराक उसारतना ताचें नांव काडतना तो म्हज्या बायल्या भुरग्यांचो, ह्या म्हज्या परजेचो, ह्या म्हज्या सैनिकांचो म्हणना, सरस्पर म्हजो म्हणटा, म्हजो. जायत्या कडेन ह्या पवित्र बायबलांत दावीद रायान सरस्परा विशयांत उलयतना केन्नाय ताणें म्हजो म्हणला. म्हज्या सरस्पराक हांव म्हज्या उजव्याक दवरतलो म्हणला, म्हज्या सरस्पराक केदाळार हांव मुखार दवरतलो म्हणला ताणें. म्हजो सरस्पर म्हूण ताणें उचारला. आज तुवें आनी हांवें कोणाचो देव? तो म्हजो देव. कोणाचो जेजू? तो म्हजो जेजू. देखून केदाळारी हांवें तेंचें म्हणचें, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, सरस्पर तुजो. देखून ताणें तुका विंचून काडलां आनी अखेर पर्यंत तुजे सांगाता ताणें आसता रावता म्हूण सांगलां. आनी आवयच्या कुसव्यान तुका दवरूच्या पयल्यान ताज्या सेवे खातीर ताणें तुका विंगड केला आनी मेकळो केला. हें तुज्या जिणयेंत कितें ताजी भासवणी आसा ही वळखून आमी जियेवया. ताज्या हर एका उत्तीम कृत्यां पासून आमी अर्गां दिवया आनी होगळाप दिवया. देवाचें उतर आयकत जाल्यार सर्व भावा भयणी भुरग्यांक सदांच ताजे सांगाता रावून जियेवंक आनी ताका महिमा दिवंक फावो करून दी म्हूण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.